The much awaited National Eligibility Cum Entrance Test, the gateway exam for medical courses in India, was conducted today across the country. Around 24 lakh students appeared for the crucial test held at 557 cities in India and 14 overseas cities. Goa 365 brings you ground reports from 2 exam centers in Goa where aspirants turned up hoping to crack the highly competitive exam. आज आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्ट पडटात ही जी भुरगीं आसा हे निटाची भुरग्यां आनी ही जी भुरगीं आसात ही निटाची एग्जाम दिवपाक आज हांगा कुंकळे NIT जे आसा ह्या NIT आयिल्ले कडेन आसात. आज ह्या भुरग्यांचो जो फ्युचर आसा डॉक्टर जावपाचो वो ह्या एग्जामीचेर अवलंबून आसा. हे एग्जाम जर पास केली तरच तांकां मुखाल्ली ज्या शिक्षणाक वचपाची हांगा फॅसिलिटी मेळटली. त्याच बरोबर आज ही जी भुरगीं आसा जवळ जवळ 250 सुमार भुरगीं निटाची आज NIT जी कुंकळे आसा ही नवीनच जाल्ली NIT हांगा एग्जाम दवरले कडेन आसा. आज लोकांक भुरग्यांनी इतली गर्दी केले कडेन आज वत सुद्दां इतली पावरफूल आसतना सुद्दां ही भुरग्यां लायनी उबी रावले कडेन आसा. न सत्री घेतना आसतना कसलोय हेल्प घेतना आसतना हांगा जाय ते अरेंजमेंट करपाक जाय आसलो दिसता. पूण वो आज जो क्रावड पळयला त्या कोताक हांगा हेजे मुखार जेन्ना ही एग्जाम हांगा दवरतले त्या टायमार हांगा खंय तरी उदकाची या सावळेची सोय करून दिवची म्हणून पालक मागतात. आज ही जी भुरगीं आसात ही आज वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान आज गोंयच्या भायल्यान सुद्दां ती भुरगीं हांगा पावले कडेन आसात. Let's hear what one of the parents of the NEET aspirants had to say about one of the most sought after exams in the country. हांव आतां वदळ 10:30 आयलो हांगासर रिपोर्टिंग टायम 11 आशिल्ली आनी 11 एंट्री करता आनी भितर सगळे डॉक्युमेंट बी चेक करून तांकां स्क्रिनींग करून भितर घेता. 2 वरांचेर एग्जाम सुरू जातली 5 वरांचेर सोंपतली. आतां तरी आसतना इतली गरमी आसतना सुद्दां आयज मातशें कमी आसा एटमॉस्फियर बरें आसा. भुरग्यांक सगळ्या भुरग्यांक उर्बा दिवपा सारकें वातावरण हांगासर आसा. NIT भितर कॅम्पसूय अशें आसतलें आमची आशा आसा. कितें दिसता इतली वता सुद्दां लोक आतां उमेदीन लायनी आसा पळय. हय वतांनी म्हणजे भविश्याचे न्हू जे तेंचे स्वप्न आसा नीट एग्जाम आन्सर करून दोतोर जावपाचें तें साकार करपा खातीर तेंच्यांनी इतलो वर्सभर हे थोड्या जाणांनी दुसऱ्या वर्सा एप्रिल जाता इतले कश्ट केल्ले आसता. ते पळोवपाक हें वत कितें ते वत तर कांय ना. तेंच्यांनी भरपूर रातीचे दीस केल्ले आसा तेच्या खातीर हें वत म्हणलें कांय न्ही. पूण फक्त कितें तेंच्या हे जे केल्लें ते कश्ट आसा तेजें फळ मेळपाक जाय. Here's Subhash Jhan, principal of Sri Ame Higher Secondary, Kurti Ponda, giving us details on various venues for the NEET exam across the state. या सेंटराचेर अमे उच्च माध्यमिक विद्यालयाच्या सेंटराचेर 216 कॅन्डिडेट आज एक्झामीक बसल्या. हांगा फक्त फोंडें जे NIT सेंटर आशिल्ले NIT सेंटर फर्मागुडी ते फक्त NIT सेंटर कुंकळी शिफ्ट जाल्या. अदरवायज फोंडेची सगळी सेंटर्स एज इट इज आसा. सो अमे उच्च माध्यमिक विद्यालय एक GVMs फर्मागुडी एक केंद्रीय विद्यालय कुर्टी आणि चौथे PS फार्मसी कॉलेज असे 4 सेंटर आसा आणि सगळे सुरळीत चलना कसलेच हांगा इश्यूज ना. Ramesh Naik Raut, Krishna Naik, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.